आम्ही एक वर्धापन दिन आसलो 23 जानेवारी त्या दिसा आम्ही ठरयल्लें की एक अभिषेक मूर्ती आसा ती आम्ही चांदीची करपाची म्हणून ती चांदीची करपाक आम्ही एक शेटीक हे दिल्ले मूर्ती करपाक त्याच बरोबर ताका हातांतले भांगराचे कडे दिल्ले जे भांगर आमचे कडेन जुने आसले थोडे 249 म्हणजे जवळ जवळ पाव किलो सुमार ते भांगर आम्ही ताका दिल्ले प्लस ताका चांदी आम्ही पांयातले कडे करपाक चांदी दिली ती 4.5 किलो आसली आणि अशें करपाक ताका सांगलेलें आनी 23 तारखेक ताका आमकां घालपाक जाय तूं आमकां 20 तारखेक हाडून दी अशें तेजे कडेन सिद्ध जाल्लें आनी तो त्या कारणान आमी उलयल्या प्रमाणे तो एग्री जालो आपूण हाडून दिता. ताच्या नंतर ताका आमी 18 तारखेक हांवें फोन केलो ताका आमचें भांगर जालें मरे काम कंप्लीट जालें न्हू तो म्हणलो जावंक ना आनी जावचें ना हांवें अशें कशें उलयता तूं जावचें ना म्हणून जावचें ना त्या कारणान ताका म्हणलें अशें जावचें ना अशें म्हणूंक शकना कित्याक आयज जात्रा आहा म्हापशेची आयज बोडगेश्वराची येदी व्हडली जात्रा म्हापशा गोंयभर गाजता आमी जे तेजे पयलीं न्यूजाक सांगलेलें की हो 23 तारखेक आमी अभिषेक मूर्ती किंवा हातीची भांगराचे कडे किंवा पांयातले सिल्वर कडे चांदीचे कडे अशें करता म्हणून सांगलेलें त्या वेळार तेणी जाल्यार करूंक जायना म्हणून ताका लास्ट मागीर आमी सेक्रेटरीन आमी ताका फोन केलो 22 तारखेक तो सांगता आपले रेडी जावंक ना मागीर एक 4 दिसांनी दितलो तो कांय कारणान मुंबय गेलो हे केलें तें केलें कितें कितें कारण सांगूंक लागलो हांवें अशें जावचें ना तूं आमचें कितें केलां तें म्हणलें सगळें हाडून तूं आमकां दी फाल्यां अभिशेक आमकां करूंक जाय मुर्तीची जी जुनी मुर्ती आहा ती तो घेवन गेल्लो ती मुर्ती ती घेवन गेल्ल्या कारणान आमकां दुसरे दीस अभिशेक करपाची मुर्तीच ना आमी जाल्यार हेजी व्हडली जबाबदारी आमी तुजेर सोंपयल्ली आनी तूं सांगलें करून दिता म्हणून त्या वेळार तेणी करून दिलें ना मागीर आमी तें काम भटाक कितें सांगलें आनी अभिशेक मुर्ती खंयची एक आमचे लोकांनी एक अभिशेक मूर्ती आसली अभिषेक मूर्ती आसली तेजेर आमी अभिषेक केली पण तेणे आमकां मूर्ती दुसरी अभिषेक 23 तारखेक हाडून दिली पण तेजे तेजे काम करपाक तेणें ते हाताचे बी कटींग केल्लें तेजी ती सगळी शायनींग आनी ती खरी पुजेक लायक आसली ती नासली म्हणून आमी दुसरी घरा भितर आमची मूर्ती आसली ते मूर्तीचेर आमी अभिषेक केले 27 जानेवारी तेणे आयज आमचे सगळे अभिषेक मूर्ती दिली हातांतले भांगराचे कडे हाडून दिले आनी पांयातले चांदीचे कडे आहात ते हाडून दिले हे आमी हे काम सुब्राय पुंडलीक चोडणकर पेड्यान हो रावता ते शेटीक दिल्ले आनी तेणे आयज आमकां सगळें काम करून दिलें आनी ताजो बॅलन्स कितें आसा ताका चॅक फाल्यां बिल हाडिना फुडें ताका बॅलन्स आमी पेमेंट करतले आयज तो आमच्या समोर आसा आमचो तेजे बद्दल आमी खंयच सांगूंक ना की तेणी चोरून येला हे तेणी भांगर घेवन गेला अशें तेजें आमी सिद्ध करूं ना कित्याक आमी ताका बेळगांव करूं ना कोल्हापूर करूं ना मुंबय करूं ना आमी म्हापशेकार स्टेट करून दिले कित्याक विश्वास आमकां बसूंक जाय म्हापशेकाराचो तेजेर विश्वास बसलो पण तेजी मोठी चूक आसा की तेणी त्या वेळार टायमार तेणी दिलें ना तेजे वरसून हो विशय सुरू जालो म्हणून तेजेर मागीर न्यूजार वेगवेगळे येयल्ले आसा पण तेणे आयज हाडून दिला ही म्हाका तेजेर आमी तरी कमिटी सॅटिस्फॅक्शन तेजेर ना काम तेणी सुंदर केलां पण जे तेणी आमकां जाय जे दिसा तेणी दिवंक ना हेजेर आमकां खूब दुख्ख जालें बोडगेश्वराचेर हे तेणी नाय ती हेजी व्हडले ताजो जात्रा तेजे वाडदिवस जाल्लो त्या दिसा तेणी दिली ना हे सगळे म्हापशेकारांचेर संकट तेणी हाडलें आनी म्हापशेकारांक देवाकूय फटयलो आनी अशें म्हणजे ते टायमार दिवंक ना म्हणून अशें म्हाका दिसता आयज तेणी सगळें आमचे कडेन हाडून सिद्ध दिलें हिशोब जालो पण वेळार मेळ्ळेना हे खातीर आमचो या तूं सुब्राय तुका कितें उलोवपाचें जाल्यार तूं सांगय म्हाका कामाक थोडो वेळ जालो हेजें कारण म्हणजे जें काम हांवें घेतलेलें हांवें देवाक पांयां पडून काम घेतलें कमीत कमी ह्या कामाक 2 म्हयन्या सकयल टायम कोणूच घेवचो ना देवाचो उत्सव आसलो आनी म्हाका दिसलें कित्याक स्वता हांव काम धांवपळ करतलो ह्या कामा फाटल्यान आनी 17 दिसांनी हांव तें काम कंप्लीट करतलो हो हिशोब केलो हांवें आनी त्या प्रमाणे हांवें काम घेतलेलें काम घेतल्या उपरांत सगळें जालें ऑलमोस्ट 80% काम हांवें 14 दिसांनी कंप्लीट केलें आनी खंय तरी 2-3 दीस मदीं सुटी येयली कितें येयली आनी तें काम थंय म्हाजें रखडलें पूण हें जें कितें आसा पळय तें फक्त एक्सिडेंटल जालां मुद्दम जाणून बुजून करूंक ना काय ना म्हणून खंय तरी रखडलें तें काम आनी तें काम फक्त शिरकलें थंय तेतून आनी एक मिस्टेक म्हणजे मिस्टेक हांव म्हणिना पण हें काम जेन्ना कमिटीन म्हाका दिलें तेन्ना हांवें खंयच्यान तरी एक 50-60 लाख रुपया एडजस्ट केले आनी त्या दिसाच्यानूच हांवें काम सुरू केलां त्या दिसा हांवें भांगर घेतला त्याच दिसा चांदी घेतल्या जवळ जवळ 22 किलो चांदी लागले ह्या कामाक रेडी करपाक
आनी 1 किलो भांगर लागलेले हे काम रेडी करपाक सगळें. तें भांगर आनी चांदीचो हांवें वेवस्था केली खंयच्यान तरी आनी तें काम हांवें त्याच दिसाच्यान सुरू केलें. पूण कमिटीचे चेक जे आसा पळय, एक चेक येयलो म्हाका 5 तारखेचो एक चेक दिलो जो जालो 3 दिसांनी क्लियर आनी दुसरो चेक जो कितें तरी मदीं चूक जाली आनी म्हाजो क्लियर जालो 18 तारखेर. आनी खंयचो हें आसता तर जाल्यार तेजेरूच जर हांव डिपेंड आसलो जाल्यार तो सगळो थंय प्रॉब्लेम जातलो आसलो. म्हणून देवाचें काम हें सगळें हांवें जितलें जाता तितलें फास्ट केलें आनी थंय मातशें 2-3 दिसांक शिरकलें आनी थंय सगळें तें काम रखडलें गेलें. पूण हें इतलें जालें तरी आसतना म्हाका फक्त इतलेंच विचारूंक जाय की सोने गेले कुठे आनी पुलीस कंप्लेन हो विशय थंय कित्याक येयलो हेजें फक्त म्हाका उत्तर जाय. आनी म्हाका काय ना, हांव म्हाजी चूक जाली हांव मानता, सगळें जाल्लें बरें आसा. पूण सोने गेले कुठे हो फक्त पयलो जी हें दिलें न्यूजार दिलें पळय सोने गेले कुठे आनी कमिटी पुलीस कंप्लेन करण्याच्या तयारीत. तेन्ना हांव हांगासर आसलो, म्हाजे कडेन जेन्ना जायना काम हांव घरा बसलो पळय सकाळ फुडें येयलो हांव हांगासर आनी हांव रातचो 3 वरां रात पासून हांव हांगासर आसा. 1.5 पासून हांगासर आसा हांव. हो विशय कित्याक येयलो इतलेंच म्हाका जाय. म्हाजें म्हणणें कितें, हांवें ताका जेन्ना फोन केलो तो म्हणटा काम जायना. हांवें जाल्यार तूं कितें आहा तें आपल्याक म्हाका हाडून दी. हांवें कितें तुका फोन केलो, हांवें तुका सांगलें की अशें आमचें काम करपाक दिल्लें तेणी काम आमचें कंप्लीट करूंक ना. बरोबर, तूं तेजें न्यूज केलें बाबा तेणी काम कंप्लीट केलें सोने गेलें काय. म्हणजे जेन्ना तुका बाबा काम केलें कंप्लीट जावन करूंक ना, कित्याक लागून करूंक ना हो कित्याक लागून करूंक ना हो प्रश्न. म्हणजे आमचें म्हणणें कितें की आमकां मेळ येते तेजे वस्तू आतां काही गोष्टी जाल्यो त्या बद्दल कांय नंबर तेणी आमकां दिले फक्त आमकां मेळ आनी तेजे वरसून ते कितें सर्टिफिकेट हॉलमार्क ते मागला ते दिता म्हणजे त्यांच्यानी जे कितें तुमचे कडेन सुपूर्द केला तेचेर तुमी खूश आहात. बरें, फक्त आमकां ते हॉलमार्क आनी ते सर्टिफिकेट दिलें जालें. फेट्याचें काम दिलां आनी ताका म्हाका 1.5 म्हयनो टायम दिलो. पूण तो टायम योग्य आसा. 1.5 म्हयन्या पयलीं हांव तो हाडून दितलो. फेटो करपाक चांदीचो तेजें काम दिलां तेणी पळय तो आतां म्हणटा न्हू आतां दिला हें चुकीचें आसा. पयलीं दिल्लें काम आतां तें काम ऑलरेडी आमी ते फेट्याचें दिल्लें. हें जेन्ना काम करतले न्हू कितें तरी बाब आमी जेन्ना फेट्याचें काम हें दिल्लें त्याच वेळार ताका फेटो दिल्लो. आतां ताका फेटो दिला आमी काम करपाक कित्याक तो सारको ना. म्हणजे तो पोजिशन पुरो ताका ना तो करपाक ताका जाल्यार त्या वेळार आतां आमचें मिसअंडरस्टँडींग जावंक करना. आमी इतकें घडले उपरांत आतां ताका फेटो दिला म्हणून जाल्यार आमकां लोक आसतले हे घडोवप करना. आमी हो फेटो ताका पयलीं दिला आनी तो परत आमी घेयना कित्याक तेज्या हातीन आमी काम करपाक स्वाधीन दिला. तो आमकां आतां चडशे पयलीं आतां गरज ना आमकां मागीर जाय श्रावणान जाय पडटलो. ताका जाल्यार तो फेटो आमी परत घेयना कित्याक ऑलरेडी ताका काम दिल्लें आहा. आनी ते खातीर तेणी ताका जाल्यार सुशेगाद करत तूं दी केन्ना दिता तर तूं सांग आमकां केन्ना दिता. आतां आमी फेटो ताका काम करूं ना परत सांगता. आतां ताका फेटो करपाक काम दिवना. जेन्ना हें काम करपाक दिल्लें त्या वेळार आमी ताका फेटो करपाक दिल्लें. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.